थर्ड डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी अनाउन्स जालेलो आसा, नांवूय दिलेलें आसा, म्हणजे थर्ड डिस्ट्रिक्ट तुमकांय लागता आतां. सो हाऊ यू वूड रिएक्ट ऑन दॅट? I welcome this step taken by the government of Goa, and again it was supported by the central government. The Honorable Prime Minister and Honorable Chief Minister, both of them have taken a good decision, good initiative. कितें जातालें पयलींसून आमचे 2 डिस्ट्रिक्ट आसात. गोवा हावेवर इज अ स्मॉल स्टेट एंड तिसरो डिस्ट्रिक्ट आमकां डिफिकल्ट दिसतालो, बट द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर एंड द सेंट्रल गव्हर्मेंट केम आउट suggesting that Goa need another third aspiration district. And he aspiration district, Chief Minister rightly pointed out that aspiration of the people of Gramin, rural people have to have a special focus, attention and special schemes. हाजे खातीर म्हाका दिसता की आमचे काणकोण, केपें, सांगे आनी धारबांदोडा ह्या 4 तालुक्यांचो एक डिस्ट्रिक्ट केलो, वो म्हणजे थर्ड डिस्ट्रिक्ट. And this third district is rightly named as Kushavati, because Kushavati पहिले जर जायत हजारो वर्सांपासून कुशावतीचो उल्लेख आसा, आनी दिस इज द रिवर विच इज कनेक्टिंग ऑल. आनी इट हॅज म्हणजे बायोडायवर्सिटी आसतले, रॉक कार्विंग्स आसतले, आदी मानवांची लोकवस्ती आसतली, ऋषी मुनीची भूमी आसतली. अशें ह्या बँक ऑफ कुशावती देर आर म्हणजे आमचें सिविलायझेशन आसा तें जालां. आणि आतां हे जे सिविलायझेशन आमचे आदिवासी ट्रायबल पीपल आसा, आय थिंक हो जो थर्ड डिस्ट्रिक्ट आसतलो, दे वील गेट मॅक्झिमम बेनिफीट ऑफ दॅट. कारण ह्या थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे इट इज विकसीत आमचे ग्रामीण आसा पळय न्ही, ते विकसीत आशिल्ले, ते विकसनशील जावपा खातीर आमकां थर्ड डिस्ट्रिक्टाची गरज आशिल्ली. लायक वेन वी कम टू दी मारगांव सिटी, आमी जेन्ना आमच्या डेप्टी कलेक्टर्स ऑफिस वता, मातानी साल्डना कॉम्प्लेक्स, तेन्ना आमकां आमचे ग्रामीण लोकांचे येतात, तांची कोणाची हें आसता की दे कॅनॉट रीच आउट टू ऑल दी ऑफिसीस. दे हॅव टू आयदर सीट बिकॉज ऑफ सर्टन द एलाइट क्लास इज ऑलवेज एन्जॉयींग द लग्जरी ऑफ ऑल दीस थिंग्स, ऑफिसीस जावं बाकीचे, आनी तांचेर दुर्लक्ष जातालें. दीज वेर ऑलवेज दी कंप्लेन दॅट आमचे परस हांगा शहरी भागांतले सालसेतांतले लोक डॉमिनेट करतात, आनी वी आर गेटींग डिलेड, आवर सर्विसीस आर डिलेड, द एडमिनिस्ट्रेटीव रिफॉर्म्स नीड्स टू बी डन. सो हाजे खातीर एक मागणी लोकांची आसताली की आमच्या ग्रामीण लोकां खातीर एक वेगळी सुविधा निर्माण जावची, आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हें जातलें. आतां केप्यां केलें जर जायत, इट इज सेंट्रली लोकेटेड, लायक काणकोण, केपें. आतां केप्यां म्हणलें जर जायत जाल्यार सांग्याचें इमिडिएटली इट इज कनेक्टींग टू केपें. कुरचोरें जावं आमचे बाकीचे आसा धारबांदोडा, इक्वी डिस्टन्साचेर केपें आसा, आनी तातूंतल्यान जर आमी बरो ट्रान्सपोर्ट सिस्टम, रोड्स डेवलप केले, ट्रान्सपोर्ट सिस्टम डेवलप केली, कनेक्टिविटी वाडयली जाल्यार जर जायत जाल्यार दीस इज द बेस्ट डिसिजन दॅट इज बीन टेकन. आमचे हे ग्रामीण भागांतल्या लोकांची जे शेती वेवसाय आसा, तांचे प्रोड्यूस आसा, हॉर्टिकल्चर आसा, फ्लोरिकल्चर आसा, आमचे ग्रामीण संस्कृती आसा, खाद्य संस्कृती आसा, फूड हॅबिट्स आसात, पर्यटन आसा, बायोडायवर्सिटी आसा, बँक रिवर्स आसा, आनीक ब्युटिफूल नेचर आसा. हाचे सगळे जर बरे तरेन एक्सप्लॉयट करतलो आनी एक्सप्लोर करतलो जर जायत जाल्यार थर्ड डिस्ट्रिक्टा मार्फत खुबश्यो करपाच्यो गोश्टी आसात. इट वील नॉट हॅपन इमिडिएटली, एंड गव्हर्मेंट वील हॅव सम एक्सपेंडिचर इनवॉल्ड इन. फायनान्शियल बर्डन सरकाराचेर आसा, बट इनिशियली फायनान्शियल बर्डन आसा तेन्नाच इट वील बी कॉम्पन्सेटेड बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट. एंड देर आर स्किम्स, ट्रायबल स्किम्स, which I think more of them we will be able to make projects for the tribals and reap the benefit of the central funds. So these are the things that we are going to benefit with this. म्हणजे ग्रामीण भागांतले ग्रामीण संस्कृती रुजोवपा खातीर, ग्रामीण भागांतल्या लोकांच्यो संवेदना समजुपा खातीर, ग्रामीण भागांतल्यो गरजो समजुपा खातीर आनी तांची उदरगत करपा खातीर हो ह्या जिल्ल्याची निर्मिती जाल्ली आसा. आनी तातूंत भितर सादारणते 30% आमचे ट्रायबल लोक रावतात. ह्या ट्रायबल लोकांक मेन स्ट्रिमान हाडपा खातीर, मुख्य प्रवाहान भितर तांकां सामील करून घेवपा खातीर आनी तांची उदरगत करपा खातीर आयज ह्या तालुक्याच्या आमच्या ह्या जिल्ल्याची निर्मिती खूब फायदेशीर जातली.